like to go with 1B. Speaker sir, पयस वादेर I would like to note down that काल हेजे आन्सर 2 जाण 15 मिनटाचेर दनपारां हो आन्सर अपलोड जालो म्हाका. हेज्या पयलीं जाल्लो म्हाका मेळो ना. No. But it was uploaded yesterday at 2:15. हांवें snapshot काडून legislative departmentat धाडली आहा to place it on record. So it is a breach of privilege to give answers not even 24 hours before. It was just 21 or 20 hours before, Speaker sir. So saying that, Speaker sir, let me go ahead. It is already on record. Saying that, Speaker sir, जेन्ना हे जाबाब चोयताय आमी नॅशनल गेम्साचे तेन्ना स्पीकर सर म्हाका हमटी डमटी हे पोएट्री याद येलो. ते हमटी डमटी पोएट्री कितें आहा? हमटी डमटी sat on the wall, हमटी डमटी had a great fall. So हे हमटी डमटी सिच्युएशन जालो. हमटी डमटीचो राजा कहो स्पीकर सर. द वॉल मीन्स ताची राज्य आनी ताचे झूज पावर आनी सत्ते खातीर. सो स्पीकर सर आन्सर कितें मागला आनी कितें दिला स्पीकर सर? हेजे आन्सर जेन्ना मागला स्पीकर सर, वी हॅव आस्क्ड स्पेसिफीक आन्सर आनी म्हाका क्वेश्चनाचे आन्सर मेळटा that dated with regards to the strategic knowledge partners, Speaker sir, of experienced and qualified expert professionals in the field of sports to help and enhance the sports. So हेजेर कितली पयशे मोडले आनी केन्ना हे एक्नॉलेज केल्ले. सो हेजे आन्सर मेळटा on the 10th of August states that a technical bid for appointment of strategic knowledge and technical partner was put, and it was opened on the 26th of July. 26th of July, and its evaluation is under process. The reply further states, फाटले पेजीचे त्याची रिप्लाय म्हणटा की the financial bid is yet to be opened. Games commence जाल्यो end of October. क्वेश्चन मागलोले गेलते LAQआक 10 ऑगस्टाचेर. रिप्लाय आयलो की 10 ऑगस्ट पुरसान only the technical bid is open, financial bid open जाल ना. ताजी फाटल्यान समज 15 दीस financial bid open जाता. उठता 45 days स्पीकर सर. आता 45 डेजान स्पीकर सर इतली कोट्यांनी पैसे आमी हे स्ट्रॅटेजिक पार्टनराक मोडले. सो माय स्पेसिफिक क्वेश्चन, 45 डेजान हे स्ट्रॅटेजिक पार्टनरान आमकां कितें करून दाखयलें आनी हो स्ट्रॅटेजिक पार्टनर when was he appointed in order to get this 3.4 crores which was there, which was paid as also salary to staff 1 year before, and to whom this staff got this training. Into I club कित केला स्ट्रॅटेजिक पार्टनराक कोट्यांनी पैसे दिल्ले. 45 डेज मेळ्ळे. 45 डेजान तेगे कंट्रिब्युशन कितें आशिल्लें आमगे स्टेटीक आनी थिंगा स्टाफाक सॅलरी घातलेली आहा. इन दॅट क्वेश्चन स्टाफा सॅलरी हॅज बीन शोन till up to March 31st, 2023. मुळचे तुम्ही स्टाफा सॅलरी फॉर नॅशनल गेम्स केन्ना पुसान हारी करपा लागलेले? And this amount of salary 3.4 crores. So from when did you start paying the staff salary? प्रश्न विचार तुमचा. Prashna is very specific. When was the strategic partner appointed and how did he add value to our state in just 45 days of giving his partnership value? And the staff which was there, from when it was appointed and why were they paid till 31st March 2023? So this is my specific question. पहिलो एक म्हणल्यार तुवें जे एलिगेशन केलं पळय न्ही, दोन एक म्हणल्यार आन्सर अपलोडूच करूं नाशिल्ले. एक्चुअली आन्सर अपलोड केल्ले अशें फ्रायडे लास्ट. फक्त हांवें आत्तां मेन्शन केल्लें आसा. इट इज ओन्ली करेक्टेड. तुजो स्नॅपशॉट कितें मारून दवरलो पळय न्ही, आमी करेक्टेड आन्सर काल दिल्लें आसा. करेक्टेड. ऑलरेडी म्हाका दिसता मोर दॅन 100 hours पयलो आमी अपलोड केल्लें आशिल्लें. I think on the floor of the house he should not say that allegation because it is already been given to the department. Department has acknowledged that there was nothing uploaded yesterday. And on the floor of the house the minister is now lying, replying to me saying it is an allegation. Because sir, he should accept that it was taken out and it was not there. Accept. It is only Don't corrected. say it is an allegation. There was no I have answer given at a all. corrected figure. Did not submit anything. Speaker sir, I have given a corrected figure. There was never anything It was already uploaded. uploaded. It was already uploaded on the Friday. I have only given a corrected figure to you. Speaker sir, let him accept and stop this allegation and let us continue with the reply to my answer because there was nothing that was uploaded yesterday till 2 o'clock. 2:15 upload zala. Correct करू या correct करू नका. काहीच असो ना. It was all taken back, I understand. Just now I mentioned before we have started this session. It is not an allegation. It is the correct thing. You did not upload anything and you uploaded 21 hours. Accept it and go ahead. Yeah. स्ट्रॅटेजीक पार्टनराच्या संदर्भात तुवें जो प्रश्न म्हाका जो केल्लो आसा ताजें आमी काम कशें आशिल्लें, assisting a core area heads of SAG in planning and devising the key deliverables,
effective communication coordination with all the stakeholders, assisting SAG in addressing gaps during the implementation, provide training to FA heads, staff, volunteers, etc., creation of a standard operating procedure, SOPs, survey and feedback analysis, socio-economic impact of the national games on Goa. The estimated cost of the tender was almost 2.74 lakhs 35,000, inclusive of all GST. There were two bidders submitted online, the Natekar Sports Fitness and the Education Hub set. आणि हे सगळे काही H1 बेसिसाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सिलेक्ट करून हो एड्यू हब एज्युकेशन प्रायवेट लिमिटेड हेका दिल्लो आसा आणि सर्वे आणि फीडबॅक जो एनालिसिस रिपोर्ट जो आसा तो आमचो टोटल कंप्लीट आहा. तुका जर हो सर्वे रिपोर्ट जर कितें जर जाय एंटायर नॅशनल गेम्सा संदर्भात तेजी ट्रेनिंग अपॉइंट केला का म्हणून तुका डेट सांगितला. व्हेन डीड यू अपॉइंट? देयर इज नो रेकॉर्ड ऑफ व्हेन डीड यू अपॉइंट इन दिस आन्सर्स. सो व्हेन डीड यू अपॉइंट? I'll just give that. तुका ते डेट सोडून तुका आनी कितें जाय? Was it 45 days before, or was it 30 days before, or was it 10 days before? एक गोष्ट आमी सदांच लक्षात दवरपाक जाय की वी हॅव टेकन अ गव्हर्नमेंट अप्रुव्हल प्रायर टू गिवन द हे त्यांच्या ऑर्डर दिवपा खातीर की जी आमी ऑनलायन टेंडर केल्ली आसा ती टेंडर्स आमकां ऑक्वर्डर दिवपा खातीर आमकां परमिशन दिवचें अशें म्हणून आमी ऑलरेडी गव्हर्नमेंटाचें अप्रुव्हल घेतलें आसा आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी ऑर्डर सुद्दां दिल्ली आशिल्ली. एक्झॅक्टली डेट हांव तुमकां दितां कितें आसा तें, पण सगळी लिस्टेड जी टेंडर सगळी नॅशनल रिगार्डींग टू द नॅशनल गेम्स कारण आमचे कडेन टायम नाशिल्लो आणि म्हणून काय कशें आसा एक टेंडर आमचे दोन टायम तीन टायम आमकां एक्सटेंड करचें पडलें आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी अरेंज जाल्ले आशिल्ले. पण वी हॅव टेकन अ प्रायर अप्रुव्हल फ्रॉम द गव्हर्नमेंट फॉर अलाविंग अस टू इश्यू अ वर्क ऑर्डर फॉर द एजन्सी हू हॅज बिडेड L1. So, Speaker sir, there is no justification what the minister is trying to give us. The justification what we want to know. जी वस्त ह्या पयशांक 100 म्हयने लागता, 100 म्हयने सपोर्ट जायो, ती वस्त तो टेंडर कुछ डेटी गेल तो विचारना हांव विचारता इतली कोट्यांनी पयशे जस्ट फॉर 30 days, 45 days and 45 days ही कन्सल्टन्सी इतली व्हॅल्यू घेता. 100 म्हयने पयली कन्सल्टन्सी गेली जाल्यार कितली घेता आशिल्लो त्या सॅलरी? 10 कोटी घेता आशिल्लो, 20 कोटी घेता आशिल्लो. So have you managed to get justification in just 30 days and 45 days with this company? Did they cover the scope and was it justified? जे आमच्या टेंडरान जो स्कोप आशिल्लो तो एंटायरलो कवर अप केल्लो आसा आणि कोण कवर अप जाता? जी वस्त 100 म्हयने लागताय, 3 म्हयने लागताय, ती वस्त 30 दिसान 45 डेजान कवर अप जाता. सो ते फ्लोर ऑफ द हाऊसाचे तुम्ही जस्टिफिकेशन दाखोवपाचो. I will place the document what the strategic partner has done. I am having a document in my hand, the survey and the feedback analysis report, what has been taken place in every time during this conduction of the national games, and date of appointment is 1st September 2023 for your kind information. But Speaker sir, salary, he has to continue now with the salaries. Yeah. हे सॅटिस्फाईड मरे तुका जायला दिता हांव आणि जायला हांव पोर्टलाचेर अपलोड करता. My satisfaction point with the minister is finally let him give answers and then we will want to have and we would want to demand to have a high level inquiry under a retired high court judge with all this first question what he is answering because त्याने काहीच लिपवलं ना, ताका काहीच प्रॉब्लेम ना, तो दुधा सारको धवो हा. So he has to give me a confirmation that on this first question after he replies we will put up a high level inquiry under a retired high court judge. Give me the answer and then we will go for this. नाही हाय कितें त्याचा उद्देश कितें? उद्देश सांग मरे, तू सांगता म्हणून हांव करूं? ना उद्देश असो, तू सांगता म्हणून हांव करूं? उद्देश इज सिंपल. 31st March 2023 पुढ्यान तुवें स्टाफ सॅलरी दाखयल्ली आहा. 21st March 2023 सी 2023 का 2024? तू चोय ती डेट मात ते करेक्शन कर मरे. तू 2024 म्हणून जाला 2024 it is still 2024. नाही It is specifically written. Check your annexure. I'll give you your annexure. Annexure A, staff salary. Expenditure incurred up to 31st March 2023. And then further you have gone for an expenditure of another 69 lakhs. That is 1st April 2023 till date. Here, it is your record. See. National Games खातीर we were having a 5 staff earlier also last 1 year back. National Games खातीर 5 जे स्टाफ जे आशिल्ले ते ऑलरेडी आमचे पयलू सुद्दां आज 1 वर्सा पयलू स्टाफा 2.69 crores आम्ही हारी केले
अरे ऐक मरे 2023 मार्च see 221 स्टाफ जे आसा आन्सर दिवन न्ही आन्सर करून दी मागीर स्पीकर सर नॅशनल गेम्सा खातीर बरेचशे पयलू पासून सुद्दां स्टाफ जो आसा पळय ऑलरेडी रिक्रूट जाल्लो आशिल्लो ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातले म्हणल्यार त्या वेळाचेर सुद्दां आमचो स्टाफ ऑलरेडी आशिल्लो आनी लास्ट मुमेंटाक आमी ऑलरेडी 47 स्टाफ घेतिल्ले आशिल्ले एक्चुअली आमचो रिक्वायरमेंट आशिल्लो 221 बट आमी इतलो स्टाफ घेवना आमी जितलो स्टाफ आमकां कन्स्ट्रेट फिजअप करपाक शकता तितलेच आमी भितर केल्लो आशिल्लो आनी 47 स्टाफ आमी घेतिल्लो आशिल्लो तो जो फिगर तो ताका दिल्लो आसा तो म्हाका दिसता एंटायर जो आमचो नॅशनल गेम्स म्हाका दिसता 5 वर्सां पयलू ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें म्हणून तांकां आमी रिक्रूट केल्ले आसा तोच तो फिगर जो आसा तो आमी तांकां दिल्लो आसा इट इज फॉर द नॅशनल गेम्स तुका आनी कितें जाय नॅशनल गेम्स जातल्यो म्हणून 5 वर्स पयलीं देखून आमकां नॅशनल गेम्स स्पीकर सर हे कितें चल्लां स्पीकर सर स्पीकर सर व्हॉट आर वी टॉकिंग एंड व्हॉट आर वी हियरिंग स्पीकर सर पयलीं म्हणटा 41 मागीर म्हणटा 221 मागीर म्हणटा ती चुकीची आसतली मार्च 2023 स्पीकर सर मिनिस्टराक खबर आहा कितें बरोवन धाडलें तें 20 वर पयलीं रिप्लाय धाडटा मिनिस्टर तो रिप्लाय सारको ना ही इज नॉट प्रिपेर्ड टू आन्सर स्पीकर सर वी डिमांड एन इन्क्वायरी ऑन दिस फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ माइन आई नीड अ प्रॉपर इन्क्वायरी on Speaker the sir, staff salaries what is being given and on this expenses what is been incurred speaker sir स्पीकर सर ताका स्पेसिफीक कितें जाय तें विचारूनी तो सगळे तोय कन्फ्यूज जाता आनी मिनिस्टराकूय कन्फ्यूज करता कितें जाय तें specific विचारले speaker sir he is unable to answer तो so speaker sir I think CM sir should not तीन cooperate and not question support जाले. because he is saying that Question 5 वर्स पयली तयारी केल्ली आनी स्टाफ दवरलो फर्स्ट तेगे रिप्लाय आशिल्लो he was not aware की March 31st or it is March 2024 first he said that then he said 5 वर्स पयली तयारी दवरली so how many statements he has given on the floor of the house कोणाची तयारी ना म्हजी तयारी ना स्पीकर सर ताची तयारी ना या स्पीकर सर हांव तुका I think क्लियर CM क आन्सर खबर ना. दिता हांव म्हज्या उत्तर दिलें तें हांव स्ट्रिक्ट आहा ओन्ली 5 स्टाफ जे पयलू जे आमी घेतिल्ले तेजी सॅलरी आसतली जे बरेचशे बिगिनिंग पासून आमी आसतली तांकां आसतली you have a doubt अरे आसा मरे तुका हांव सांगता मरे प्लस 44 स्टाफ जे आशिल्ले पळय न्ही ते आमी आतां घेतिल्ले आशिल्ले ड्युरिंग द नॅशनल गेम्सा खातीर आमी घेतिल्ले आशिल्ले फॉर जस्ट प्रायर टू द 3 मंथ्सा भितर आसतली तिवूय सॅलरी टोटल धरून आमगेले इतलो सगळो तो अमावंट जो आसा तो फिगर आमी सायड केल्लो आसा इट इज नॉट मीन दॅट आमी कोणाक तरी हांगसर बेश्टेच पयशे काडून दिवना because sir युरिया लेमो not satisfied with Question leader. whatever युरिया लेमो मुगे एक supplementary जाती का झाले 3 क्वेश्चन झाले because sir I would like to go for my second supplementary speaker sir I have been provided with Question the झाले figures तुझे. speaker sir 3 मिनटां न्हू 1 वर जाय नॅशनल गेम्स पोस्टमॉर्टम करता जाल्यार सगळे करतले एक सेगमेंट सगळ्यान ऑपोजिशनान डिवाइड करून गेला 23 crores 41 lakhs 82 लास्ट क्वेश्चन thousand लास्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन कितको न्हू 2 क्वेश्चन उरले मुगे ऑपोजिशनाक डिवाइड केल्या कोणी रावदा स्पीकर सर म्हटल्यावर आता सगळे हमटी डमटी जाल्ले स्पीकर प्रश्न सर विचार, सगळे हमटी डमटी जाल्ले हांगा स्पीकर सर I have been provided with the figure of rupees 23 crores 41 lakhs 82,137 in annexure E of my LAQ reply towards expenditure on promotional events of national games. The reply shows MS Hot Stuff Agency is paid 1.28 crores for merchandise and souvenirs. Souvenirs. In addition, another company, MS Turi Azulejos and Pottery was given an order of 97 lakhs 35,000 raw because sir supply of souvenirs again Turi परत souvenirs आणि एक order 97 lakhs मागीर an event management agency Vincent Graphics was paid 4 crores for logo launch and mascot launch okay मागीर परत हे दिल्ले आसा न्ही one event created touch revenue एक सांग तू because sir सगळे करून 23 crores बोलल्या okay विचार न्ही तू let me come total amount for promotion लावा मरे जे ते बोले रे अरे total amount sir, आमगे spent joint was आहे किती? 23 crores 41 lakhs किती उबरावला? in addition to this government spent तो जॉईंट हा जॉईंट क्वेश्चन नंबर उलटा मारा तुम्ही युरिया लेमो national games युरिया लेमो इतली कोट्यान पैसे तू 10 मिनिटं उलयला जा तुम्ही एका तुझा प्रश्न बोस मर स्पीकर सर त्यागा ही वेंजी एक मिनिट वेंजी वेगा तुझा स्पेसिफिक प्रश्न विचार फकत एकूच सप्लिमेंटरी तुझा स्पेसिफिक प्रश्न विचार 3 सप्लिमेंटरी स्पीकर सर इतली तुमका तुझा हरकत तुझा लागता स्पेसिफिक प्रश्न विचार नसाव कॉल I am asking very specific questions because sir.
संघाळ फोन करा why Speaker there are sir, joint question. बोसोय. तू बोस रे. संघाळ बसून घ्या Speaker, लास्ट क्वेश्चन तुझा लास्ट क्वेश्चन अरे स्पीकर सर तेका बोसोय मातशे. Speaker sir, why so many agencies are given similar souvenir work, similar logo work? Why प्रश्न- there are प्रश्न duplication विचार. of works? My specific प्रश्न question. विचार, प्रश्न विचारता, विचार, specific. विचारता. Why there are duplication of works and why multiple agencies involved in the same type of work? स्पीकर सर एक म्हणल्यार डुप्लिकेशन आणि मल्टिपल एजन्सी काय ना ज्या एजन्सी आमी अपॉइंट केल्ले आसा त्याचे स्पेसिफिक काम आसा. फॉर एक्झाम्पल ताणें म्हणलें की सोविनियर्स हो जो आसा पळय न्ही हो आमचो एक मेमोड म्हाका दिसता तसो सोविनियर सुद्दां तुका सुद्दां पाविल्लो आहा कारण तूं प्रत्येक आमच्या बक्षीस वितरण सोहळ्याक आशिल्लो आणि तूं इनॉर्गेशनाक आशिल्लो. सोविनियर प्लस मर्चंडायज म्हणल्यार कितें आसा एक तातूंत भितर बॅग आशिल्ले कॅप आशिल्ले वॉटर बॉटल आशिल्ली हे एक वेगळे आमी एजन्सीक दिल्ले Speaker आशिल्ले. sir, हांव सगळें कितें म्हणटा तुवें हॉट स्टफ आनी तुरीक दोगांयकूय कित्याक कंप्लेंट दिलें? करपाक दी मरे अरे तुका कितें फिगर करपाक ऑलरेडी येता दिला तुका मरे ना? तुका वेन्झी वेगस तुका आन्सर नाका स्पीकर सर ऑल द एस्टिमेटेड आणि त्यांनी जे कितें बिल जे आसा पळय न्ही एस्टिमेटेड कॉस्ट जो आसा पण ताका ऑलरेडी आमी दिल्लो आसा. पूण जो डुप्लिकेशनाची गोष्टी गोंय उलयत पण आमी वी आर व्हेरी क्लियर ट्रान्सपरंट आसात. आमी सगळे काही गोष्टी ज्यो आसात पळय न्ही त्यो आमी इन रिटर्न ताका दिल्ल्यो आसात. डुप्लिकेशन हांगसर कांय जावना. प्रत्येक एजन्सीचे जे काम जे आसा ते स्पेसिफीक आसा स्पेशलायज्ड आसा आणि म्हणून काही गोष्टी आमी हे काही गोष्टी केल्ल्यो आसा. दुसरो जो उलयता पळय न्ही जो इव्हेंट विन्सन ग्राफिक्साचे काम प्लस ते मर्चंडायज काम किंवा सोविनियर काम इज व्हेरी डिफरंट. विन्सन ग्राफिक्साचे काम आसा फक्त लोगो लॉन्च आणि मास्कॉट लॉन्च आणि एव्हरीबडी एंटायर गोवा हॅज विटनेस फॉर वॉट कायंड ऑफ मास्कॉट लॉन्च अँड द लोगो लॉन्च हॅज बीन टेकन प्लेस. तुम्ही जर आयिल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर म्हाका दिसता तूं सुद्दां आयिल्लो तूं फक्त आयिल्लो यू आर देर फॉर द लोगो लॉन्च. म्हाका दिसता इतलो बरे कार्यक्रम सुद्दां जर जावून हो जर आतां काम कार्यक्रम म्हणजे तुका कितें सांगपाचें आसा कार्यक्रम बंद जालो म्हूण कांय जाणा. Allegation करू नाका. लोकांगे पयस साठ मारपा जाय. अरे पयशे आमी Speaking that हांव आयिल्लो म्हणजे तूं कितलो पयस मोडटलो? वेन्झी वेगस आन्सर पूर्ण तुझा गव्हर्नमेंट इव्हेंट सगळे येतले पण तू काय काय पयशे मोडटलो. 23 क्रोजाची इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर. प्रमोशन ऑफ इव्हेंट्स ऑफ नॅशनल गेम्स हाजे इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर. आय वॉन्ट यू टू टेक एश्योरन्स स्पीकर सर दॅट इन्क्वायरी जावपाक जाय ऑन दीस 23 crores which was spent for promotion of events of national games. बरें स्पीकर सर हे जॉइंट क्वेश्चन आहे तीग जाणांक. So I'll be very specific. I get 3 supplementary. Now the total expenditure incurred according to your replies is 975 crores, of which 349 crores you have spent on organizational events. Expenditure मुदाखला. And 573 crores you have moved in 3 phases. In the first phase 317 crores, second phase 152 crores, and third phase 104 crores. Now, opening and closing ceremony, you have spent 23 crores. 23 crores you have spent on promotional events of national games. 5.35 crores on advertisement. These are all that as per your reply from annexure A to H. Okay? Now, Speaker sir, if you look at annexure A, serial number 28, weightlifting equipment, the cost for this weightlifting equipment, you have shown that the expenditure incurred was 27 lakhs 48,000. आता पेमेंट मेड जे पेजीचे तुम्ही दाखवला पेमेंट मेड टिल डेट 3 crores 60 lakhs. 3 crores 60 lakhs 9,000. Like this असली प्रकरणा जायत हाय ऑन युअर आन्सर. येस्टरडे द आन्सर वॉज डिसअपियर जालो रात दिसाचोच. सेम वॉट यू हॅव सेड. आय जस्ट चेक इन टू दिस. प्रश्न मरे हांव दाखयत न्हू कितें दिलें तें. आतां स्पीकर सर annexure serial number 6, very important, upgradation and refurbishment of Nehru Stadium. And the estimated cost was 40 crores. Work order was given as 46 crores. And the payment made is 61 crores. Yen kela. Tej nantar, serial number 19 in your annexure D, Anik, repairs and renovation work of Nehru Stadium. Estimated cost 99 lakhs. Payment made to contractor 1 crore 16 lakhs. तेज नंतर आणि एक actual जे एक serial number 44 if you look, this is relating to painting of Nehru Stadium. आणि estimated cost 58 lakhs. हे किती चलना?
हो नेहरू स्टेडियम इतलो म्हाका दिसता इतलो मोग तुमकां पंडित नेहरूचो आहा म्हूण म्हाका खबर आहा पूण स्पीकर सर आज यू हॅव एंडेड अप स्पेंडींग 61 crores or show must go on 61 crores 1 crore 16 lakhs हे जे 303 शीट आसले स्टेडियमाचे they were blown away. Was this before or after? And why was painting done when you spent 62 crores? Why are you spending again? You're painting it. See, je zai toloile inga. You are behaving like as if you are Badshah. It is very simple. Je aum mantri koden magota. See, you have this spending so much amount of public money for what? And for what it was done, when it was done. 61 crores, Yeah. 1 crore 16 lakhs, आणि हे पेंटिंग माय सगळे कोण माय पेंटिंगान कित्याक करपाक गरज आसली इतले कोट्यांनी पयशे मरे लोकाले कित्याक हे पयलें सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, एक गोष्ट आमचे आदरणीय ऑपोजिशन लिडरान सांगिल्लें आसा की 573 कोटी आमी टोटल कॉस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर मोडिल्लो आहा. हो 573 कोटी हो फक्त ह्या नॅशनल गेम्सा खातीर मोडूना. हो 573 कोटी जो आसा पळय सिन्स 2014 तुका परत एकदा सांगता लुसोफोनिया गेम्स जेन्ना सो तुवें करूं ना मो नॅशनल गेम्स आज जाता फाल जाता सरकार तुमगेलो आशिल्लो आतां माझ्या आयक दुसरे आमकां जे कोण पळयता पळय न्ही तांकां गुमराह करूं नाका. तुवें उलयलेलें आसा सर गुमराचो प्रश्न हो रिप्लाय जो मंत्रीन दिला तो हांव उलयतां मरे आतां हांव लेट मी आन्सर न्हू. तो गुमराह कोता गोल गोल अरे हांव तुका डायरेक्ट सांगता हांव तुमकां स्ट्रेट अवे सांगता तुमी ते अशें गुगली बिगली घालूं नाका. हांव तुका डायरेक्ट सांगता न्हू ही हिट विकेट जाली तुजी गेली गुगली अरे हांव सांगता मरे तुका आमी हो जो तुका टोटल जो कॉस्ट आमी दिल्लो आसा तो टोटल कॉस्ट सिन्स 2014 टील टुडे कळ्ळें न्ही 570 आणि आत्ताचे म्हणजे जो हांवें टेक ओवर घेवन नॅशनल गेम्स 37th जे खातीर आमी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर दॅट वी हॅव स्पेंट ओन्ली 48 crores इतलेंच आसा. पूण ह्यो ज्यो सगळ्यो काही गोश्टी फिगर सांगता पळय न्ही पब्लिकांक हे 2014 पासून जितली आमी कामां केल्ली आसा त्या नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें धरून टील लुसोफोनियाक सुद्दां ह्याच फंडांच्यान जाल्ले आशिल्ल्यो हे सगळो एस्टिमेट आमी तुका दिल्लो आसा 573 crores. ऑर्गनायझेशन म्हाका जर तूं विचारत नॅशनल गेम्स आनी फॉर द पब्लिकाक जर आमी स्पीकर सर सांगत जाल्यार प्रोजेक्ट प्लस ऑर्गनायझेशन जो कॉस्ट जो आसा तो 445 crores आसा. तातूंत भितर आमी 261 crores आमी पेड केल्ले आसा आणि बॅलन्स आसा आमचे 184 crores. दिस इज ओन्ली organization of the 37th national games including the current infrastructure 48 crores सुद्धा आम्ही 45 crores जे आम्ही ते केल्या पण ते आसा. You are saying that your predecessor has done a scam. I am asking you very clearly. You are saying that your predecessor, who was responsible for spending so much crores of rupees, it was the same. It was the need of that over, no? Are need of the dead or no? It's very just. Your paint किती मारपाक गरज आसली. इतले after spending 40 crores, you paint again. 40 crores म्हाका एक सांग बोया. स्टेडियम स्पीकर सर स्टेडियम खंय भितरले बेडरूमान बीन आसता ना. स्टेडियम शीट आले वयल्यो 300 शीट काही गोष्टी बऱ्योचशो काही गोष्टी पावस पडटा हे करता तो म्हणटा आतां शीट ब्लोन जाल्यो. फिफाच्या टायमाचेर आमी शीट सगळ्यो रिप्लेस केल्ल्यो आसा स्पीकर सर. हे एंटायर कॉस्ट जो आसा पळय हांव परत तांकां सांगता 2014 आतां पर्यंत दिल्लो आसा. सो स्पीकर सर तो मोठा ही मानून घेता की 2014 हो सगळो हे चलता म्हणून आज जाता फाल जाता शो मस्ट गो ऑन. आता मंत्री कडेन हांव मागता की हेजेर इन्क्वायरी कर हे पयले सप्लिमेंटरीचेर इन्क्वायरी करपाचो प्रश्नूच येना. अरे स्पीकर सर स्पीकर सर कोट्यांनी रुपया मोडले लोकाले. स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर हांवें जस्ट आतां सगळं क्वेश्चन डिस्कशन अशें म्हणून पळयलो इयर 2013 to 14 ओके त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे नेहरू स्टेडियमाचेर जवळपास 60 crores रुपीज मोडल्या बरोबर आसा. पेंटिंग कित्याक केलें सीएम. अरे म्हाका सांग 13-14 मोड नंतर ऐकून घे 13-14 कदाचित तो पूर्ण रिपेअर केल्लो तेन्ना पेंटिंगूय केलें. 14 उपरांत आतां आमी 23 नॅशनल गेम्स केल्यो जाल्यार 23 तो परत पेंट करपाक नाका.
इट इज 60 कोटी मोड तेज नंतर अरे पेंटिंग जे आहा 60 कोटी मोड होय रे, हांव अरे तेच 60 कोटी was refurbishment. It Speaker was sir, included. Speaker sir, Painting was included in the tender. sir. पटपटो आणि कितें काढून हाडलो. स्पीकर सर 9 वर्सांनी एखाद्या स्टेडियमाक पेंट करूंक जाय काय नाका Speaker sir, वर्सां. but you have just CM, you have taken out a tender of 60 Speaker, crores, sir. which already included painting. स्पीकर सर हांव खरें म्हणल्यार उबो रावचोच नाशिल्लो हांवें पयले 13-14 जेन्ना 60 कोटी मोठा पूर्णता रिनोवेट केलो रिफर्निश केलो तेणी जे म्हटलें पळय पेंट 9 वर्सांनी तेन्ना परत थंय गेम्स घेता आसत जाल्यार पेंट करपाक नाका मायनर रिपेर जो कितें आहा तो करपाक नाका 14च्या उपरांत 23 गेम्स जाल्यो 9 वर्सांनी आतां 9 वर्सांनी त्या खातीर No वर्सान न्हू. Tender केन्ना फ्लोट केलो around 61 crores. After that, after refurbishment, कोण पत्तो कित्याक? That already had painting. अरे म्हणजे 9 वर्सांनी पेंट गेलो न्ही तेजो अरे ते न्हू रे 60 crores पड केल्लो. तितून बरोबर आसा, हांव ना painting म्हणटा work was तुका. there, then why 60 additional crore- आणि 1 crore painting? स्पीकर सर 60 कोणबेलो, कोणबेलो paint, कोणबेलो. 60 क्रोर मोडून त्यांना कंप्लीट न्ही त्याच्या उपरांत कितले फावटी तो म्हणटा पळय न्ही कितले फावटी वादळूय येवन गेले कितले फावटी पावसूय पडलो ताच्या वयले पत्रेय गेले ते परत घालचेय पडले ओके आणि ताच्या उपरांत ताका आतां गेम्स घेता म्हटल्या उपरांत पेंटूय करचो पडलो स्पीकर सर आमकां एक गजाल लक्षांत घेवपाक Speaker जाय sir, दुसरें supplementary. विशय last question. फॅक्च्युअल कितें आहा तो तीन दाखोवचो supplementary madam म्हाका दुसरे तुम्ही supplementary. इंटरव्यून जायत असताना टाइम आता स्पीकर सर जे माननीय मंत्रीक हांव एक लक्ष दिवपाक सोदता जे यू हॅव स्पेंड एज यू सेड 573 crores you have spent on infrastructure training and coaching of athletes as per your reply. Now in July I had asked you that what were the states or what have you organized camps that were organized between July to October and तुवें म्हाका आन्सर दिला for training. Now my specific thing is what is the amount you have spent on training and coaching of athletes? Speaker sir, when were these coaching camps held? Now if you all have spent almost so many crores from 2014, national games आज जातोले, फाल जातोले, केन्ना जातोले, येन्ना जेन्ना तुमी इतलो क्रोडांनी amount is spent, जाल्यार why was this training not done before? Why was it kept last minute for just July to October? So much amount has been done on national games. But, एक minute, there is absolutely no proper training given to these people. Now, Jenna, when was the first proposal according to you all when you wanted to host the national games? So many years, correct? Anna, when was this announcement made? It was in the air. I'm asking this because Anik, 32 works, Speaker sir, if you look, 32 works are with post facto of 10 crores. These post facto works, he knew, and the Tej Rani 10 crore post factor. This included, yes, RK, 1 crore 60 lakhs of special cleaning of Nehru Stadium. ये कौन refurbishment कौन आणि एक tender 1 crore 60 lakh. I don't know whether they wanted to sanitize the entire area. 1 crore 60 lakh त्यानंतर मुख्यमंत्री बाब पेंटिंग हाडले आणि 1 crore 60 lakh मुळे फक्त क्लिनिंग करपाक of Nehru Stadium. Only cleaning. आता प्रश्न घ्या 30 lakhs अंको साउथ स्टँडा मुळे 4 lakh अंको वेस्ट स्टँडा मुळे. Now why was this post facto taken? Honorable Minister needs to tell us that includes also this cleaning work. Jenna, were these works of 62 crores or works in the past? This is of substandard. I believe that there has to be an inquiry. Yes. Whether the minister says that it was done by his predecessor, okay, you come clean. Jay Magadis टाइम प्रश्न विचारतो into a high level inquiry जावपाक जाय under retired high court judge. जे ये inquiry जातली because if the minister is saying that he is clean during his tenure, previous tenure, if there are some things that are wrong, then people's money is going down the drain. Yes. Cruz Silva. One thing answer this. Cruz Silva. स्पीकर सर आन्सर दिवपाक जाय Speaker sir, as per Annexure G2. Speaker sir, as per Annexure G2. Joint ha joint. Speaker sir, as per Annexure G2. Joint मुळे सगळ्या मेळटा expenses- तीन supplementary मेळटा. तीन मेळटा. Speaker, as per Annexure G2, expenses towards advertisement hoardings were put up outside Goa for publicity. Apart from Delhi, only other cities
where such holdings were placed are all from Uttar Pradesh, Allahabad, Bareilly, Gorakhpur, Kanpur, and Lucknow. Speaker, sir, what is so special about Uttar Pradesh that a national game publicity was restricted only to one state other than national capital? एकूच स्टेटी पब्लिसिटी केल्या, दुसरे स्टेटी पब्लिसिटी केलं ना, फकत उत्तर प्रदेशी केल्या, कित्याक? सुदीन बाबान 7 करोडा बांधलेलो 1984 स्टेडियम हो प्रश्न. आणि ह्यात 7 crores आणि ह्यात 60 crores झाला. प्रश्न जालो. म्हणजे दुसरे अनेक करोडा बांधलेलो मॉन्सूनच्या टायमार. As per LQ, answer LQ म्हगेले आज 47, there are answer मला 68 pages. There are a lot of sports equipment that have been procured for national games. Each sports department has the capacity to utilize them or they are lying unused. In case they are unused, this equipment can be handed over to school, colleges. Speaker, sir, the equipment is गेला जायत equipment ती unused जाता ते स्कुलांनी कॉलेजींनी. म्हाका तू स्पेसिफिक स्पीकर सर तेका म्हाका स्पेसिफिक प्रश्न विचारपाक लाय तो आन्सर ते कितें करता म्हणजे तू स्पेसिफिक Speaker, sir, जाय स्पेसिफिक एक क्वेश्चन आन्सर मेळ्ळाय. आन्सर स्पीकर सर, जायते इक्विपमेंट गेले, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट घेतले, ती यूज जाताय काय यूज जायना जाल्यार स्कुलांनी कॉलेजींनी कोणा दिवपा जाताय? स्पीकर सर हांव ताका स्पेसिफिक उत्तर दिता. आमी ऑलरेडी लिगसी प्लॅन आमी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसात. खंय कशें दिवपाचें, कितें दिवपाचें, थोडे रेंटल दिवपाचें कितें तें ऑलरेडी तुमकां येतलें गव्हर्मेंटान ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक तें मूव जाल्लें आसा. आनी हें सगळें कोण घेतलो डिसिजन? इवन द आमचे कोचीस घेतले, एसोसिएशन्स जे आसतले तांकां सुद्दां आमी टोटल त्या कमिटीचेर घेतले. आनी म्हाकाय खबर आहा जे तुजी वरी आहा तेच्या पेक्षा 100 times म्हजी वरी आहा. कारण कित्याक सांग पर्सनली हांव मॉनिटर करता हें सगळें काही यूज जातले ते. डेफिनेटली तें कितें बेश्टें हाडून बडोवपाक दवरलो तर आमी तें. श्री विरेश बोरकार. स्पीकर सर, ते वेट लिफ्ट मुगे काय स्पीकर सर, स्पेसिफिक क्वेश्चन आसा. स्पेसिफिक क्वेश्चन असो आसा की जो ट्रान्सपोर्ट, स्पीकर सर एक क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर, जो ट्रान्सपोर्ट ह्या नॅशनल गेम्साक यूज जालो जावं रिफ्रेशमेंट ह्या नॅशनल गेम्साक यूज जाले, ते कोणाक दिल्ले आनी कितलो अमावंट टोटल जो आसा, जो टोटल यूज जालो? कारण अशें जाल्लें आसा, ट्रान्सपोर्टेशन जे आसा, बसीस जावं टॅक्सीज ज्यो आसा त्यो भायरसून येयल्ल्यो. कर्नाटकाच्यान कितल्योश्यो बसीस आसल्यो, 300 सुमार टॅक्सी ज्यो लोकलांक दिवपाक शकताले, आमी लोकल टॅक्सी ऑपरेटरांक दिवपाक शकताले, त्यो टॅक्सी थंय 300 सुमार टॅक्सी आसल्यो आमचे पणजे. सो कोणाक दिल्ले आनी खंयच्या पर्पजाक लागून दिल्ले? कारण स्वयंपूर्ण गोंय आमी म्हणटा तेन्ना स्वयंपूर्ण जावपाक जाल्ले. सो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा, कित्याक लागून दिल्लो? वॉट पर्पज? लायव्हलीहूड गोंयकारांचो हे करपाक लागून काय भायल्यांचो करपाक लागून? स्पीकर सर, सिंपल रिजन आसा. आमी टेंडर फ्लोट केल्लें आशिल्लें ACT म्हणून, एकोमोडेशन, कॅटरिंग एंड ट्रान्सपोर्ट. आमकां 2 बिडर आयिल्ले आशिल्ले. 2 बिडरां भितर कोणी गोंयकारान कोणी कोट करूं ना. तेजें उत्तर ताका मेळिल्लें आहा. आनी कितें करपाचें? शेवट आमी जो नॅशनल गेम्स ज्यो जावपाक जाय आमकां यशस्वी करून दाखोवपाक जाय, ताका व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता. तें कोणाक गोंयकारां कडेन ना म्हणून तांणी कोट करूं ना. गोंयकारां कडेन जर आशिल्लें जाल्यार गोंयकारान तें कोट करपाक जाय आशिल्लें. सादें उत्तर आसा ताचें. स्पीकर सर, थॉमस, स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी आनीक 2 आसा. स्पीकर सर, थॉमस कूक ह्या एजन्सीक हो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो. ओके, कोण कोट करपाक नासले म्हणटा, मिनिस्टर म्हणटा कोण कोट करपाक नासले. जर कोण कोट करपाक नासले नाल्यार त्या टॅक्सीकारांक, जे गोंयकार टॅक्सीकार आसा तांकां कित्याक लागून घेवंक ना? रिफ्रेशमेंट जे आसा ते प्रोवायड करपाक जाय आसले. तेन्ना आमी महिला म्हणटा जावं सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटा, त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जावं आमचे कॅटरर्स आसा, कितलेशे गोंयकार कॅटरर्स आसा, तांकां कित्याक दिवंक ना? तुमी घेवंक जाय आसले. थॉमस कुकान तांकां घेवपाक जाय आसलें, मात कित्याक करूं ना? हांगा कितलोसो जो एक्सपेंडिचर आसा, आयज खंय ना खंय तुमी म्हणटा जेन्ना नॅशनल गेम्स येयली तेन्ना इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक जाय. गोंयकाराची इकॉनॉमी बूस्ट जावंक ना, आयज भायल्यांची इकॉनॉमी बूस्ट जाली. कर्नाटकाच्यान टॅक्सीज येता, बसीज येता आनी गोंयकाराच्यो बसीज तश्योच आसा. स्पीकर सर, म्हाजो सेकंड सप्लिमेंटरी आसा. स्पीकर सर, सेकंड सप्लिमेंटरी आसा. तेजें उत्तर ताका दिता. तूं आमचो आदरणीय आमदार तूं उलयता पळय न्ही, कितें थॉमस कूक जो ऑन बोर्डाचेर घेतलो तेणी गोंयकारांक कितलें दिलें? तुजे कडेन आमी ऑलरेडी लिस्ट दिल्लें आहा. गोंयकारांक आमी कितलें दिलां? आनी म्हाका दिसता म्हाज्या म्हायती प्रमाणे ऑलमोस्ट मोर दॅन 200 टॅक्सीस हॅज बीन ड्रिवन बाय द गोंयकार. तें तूं म्हाका म्हणटलो तूं खंयची टॅक्सी म्हाका लिस्ट दी. तेजें लिस्ट जर आसा न्ही तें जो कोण एजन्सी घेतली ताजे कडेन आसा. आमकांय खबर आसा आमी फॉर गोंयकार, तुमीच गोंयकारां खातीर ना. म्हाजें सरकार जें काम करता पळय न्ही तें फॉर द गोवन ओन्ली. म्हणून जितल्यो काही गोष्टी आणि हे नॅशनल गेम्स आसा पळय न्ही ते स्टेट गेम्स न्ही.
ताका व्हडलें इन्फ्रा 10,147 athletes has been participated, including बाकी another 6,000 technical officials were participated. 16,000 लोकांक कॅटरिंग करप, it is not a joke. It is not a joke. And ते तू सुद्धा विटनेस आशिल्लो. I had given ample opportunity to each and every MLA over here. स्पीकर बरोबर न्ही? स्पीकर सर माझो जो प्रश्न आसलो, Specific तितून उत्तर इतलेंच दी. आसलें. टॅक्सीकारांक जे टॅक्सीकार कितलीशी बेकार टॅक्सी सर, हांवें आसलो, specific आयज सांगिल्लें. कितल्योशो बेकार टॅक्सीकार प्रश्नाक हेंगेले दमूच ना. प्रश्नाक दमूच ना. उत्तर दितलो ना नेग्लिक्शन स्पीकर सर म्हाका लिस्ट दाखोवपाची कितले टॅक्सीकारांक गोंयकारांक दिला ते गोंयकार टॅक्सीकार टोटल टॅक्सी जे घेतल्या ती लिस्ट दाखोवपाची. विरेश बोरकर अपोजिशन लीडर तुम्ही एक लक्षात धरा. स्पीकर सर माझो आनी माझो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा, हो जालो दुसरो आसा सप्लिमेंटरी क्वेश्चन, तो हांव आन्सर दिता, बसून क्वेश्चन घे. विचारता. स्पीकर सर विरेश दुसरो बोरकर, सप्लिमेंटरी क्वेश्चन एक आसा मिनिट की बसून घे. जे टेक्निकल स्टाफ आसा, अरे एक मिनिट बसून घे. सप्लिमेंटरी क्वेश्चन विरेश आसा, बोरकर एक मिनिट बसून घे. सप्लिमेंटरी 3 मेळटा स्पीकर सर, एकूच विचारला. स्पीकर सर दुसरो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा, तो म्हणजे टेक्निकल जे स्टाफ आसा, point of order. युनिफॉर्म दिल्ले काय ना. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.